सगळ्यात पयलीं हांव आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आज हें जें काम आसा तें एम एल ए लॅड फंडांतलें आसा. म्हणजे एम एल ए खातीर ताणें लास्ट टायम 2.5 कोटी सगळ्यांक एक्स्ट्रा पयशे दिल्ले, जाणे करून बाकीचे बारीक बारीक गल्ल्यांनी जी आसा नाल्यार बारीक बारीक जी कामां जंय आमी मेजर पीडब्ल्यूडी पावना ती कामां हातान घेवची म्हूण. आनी त्या कामाच्या अंडर हें आमी काम घेतिल्लें आसा. हें खूब इम्पॉर्टंट इतल्याच खातीर आशिल्लें की तुमी पळयताले की पयलीं वास्को भितर खूब फ्लडींग जातालें, प्रत्येक कडेन फ्लडींग जातालें. हें कित्या खातीर जातालें की ज्यो उदका खातीर वाटो आशिल्ल्यो त्यो बंद जाल्ल्यो, धाकट्यो जाल्ल्यो, नेरो जाल्ल्यो, कोसळून पडिल्ल्यो आनी त्या खातीर खंय नाल्यार खंय हांगा ब्लॉक जाल्ल्या कारणान सगळें उदक सिटीन येतालें. हो जो मेन गटर आसा हो सारको एल्विरा एपार्टमेंटा कडल्यान दर्याक वचपाचो हो गटर आसा आनी थंय आमी पळयताले की मदीं मदीं चर्ची कडेन फ्लडींग, हांगा फ्लडींग, अशें सगळे कडेन बेविटा कडेन फ्लडींग जातालें. हें ह्या कारणा खातीर जातालें की हांगा हे ब्लॉक आशिल्लो म्हणून. सो तो आज पुराय म्हणजे गटर आमी रिकन्स्ट्रक्ट करता. ताजे वयर कोणें उडोवचें न्ही म्हूण ताका स्लॅब्सूय घालून आमी टोटल पॅक करपाचो. म्हणजे फाल्यां पावस पडलो कितलोय घोग्यांनी जाल्यार इमिडिएटली हें सगळें दर्यान वचपाक उदक हें आशिल्लें. त्या खातीर आज हें एमपी लॅड, एम एल ए लॅड फंडाच्या अंडर जाता. त्या खातीर मुखेलमंत्री हांव खरोखरच आभारी आसा की असले फंड बारीक बारीक, म्हणजे मनशाक जेन्ना एक काम करपाची उमेद आसता तेन्ना खंयच्या ना खंयच्या रितीन त्या पयशे दिवप आमदारांक. आमकां खूब दिसतालें की आमी करपाक जाय म्हूण, पूण ताजो फंड येनाशिल्लो. सो 2.5 2.5 कोटी मुखेलमंत्र्यान दिवन म्हाका दिसता ही कामां आमकां करपाक एक संदी दिली. आनी त्या खातीर आज ह्या वाड्या वयले लोक, हांगा एडवर्ड आसा, फियोला आसा, लविना आसा, ती ह्या वाड्यान आमकां म्हाका सदांच डिमांड करताली की हो रस्तो जावचो म्हणून. सो आज म्हाका दिसता एडवर्ड आज खूब खूश आसतलो, कित्याक ताजो इलेक्शना कडेन पसून डिमांड आशिल्लो की हो गटर जावचो म्हणून. त्या खातीर खूब बरें दिसता. खातीर दाजी बाबाक काकांतून देव बरें करूं म्हणटा. तेच भशेन आमच्या गव्हर्मेंटाक देव बरें करूं म्हणटा. हो जो नाल्ला इतली वर्सांचो पेंडींग आसलो आनी तेजो प्रॉमीस आसलो लास्ट इलेक्शनाक हो करून दितलो म्हणून. तेच भशेन दाजीक आनी एक फावटी सांगूंक सोदता, लास्ट टायम जेन्ना दाजी आमच्या वॉर्डान येयलो पेवर्स इनॉग्रेट करपाक तेन्ना एक रिक्वेस्ट घातलेलो दाजी बाब की आमचे वॉर्डान भितर सरता आसतना इतली गार्बेज आहा, ती गार्बेज मातशी प्लीज क्लियर करपाची, कित्याक ती garbage it is not our ward, आमची वॉर्डाची न्हू, ती आख्खे सिटी एरियानूय वचून येता आनी सायबिणी भाटांसूनय येता, दुसरे कावन्सिलरांक लागता तशी भितर येता. सो हांव म्हणटा आपल्या घराची गार्बेज आपल्या घरान आसची, दुसऱ्या घरान उडोवप बरें न्हू. So let each ward have their own collection center. आत्तां पासून सकाळीं morning I saw that they were getting garbage from Elvira अपार्टमेंटांसून येताली सायडीन. I asked him, sir, we are told थंगासून हाडून हिंगा कलेक्ट करपाक. This is not a collection point. I request दाजी बाबाक सांगलेलें, दाजीन म्हणलेलें एक गिरीशा कडेन उलयल्लें, कितें तरी व्हेकल्स येवपाचे आहा आनी with the help of the vehicle हे सगळें क्लियर जातलें म्हणून. सो I request दाजी बाब that this should be done. It is not enough only that we have clean gutters. It is also required that we have clean environment. So thank you, Daji. Hope this will be done. हांव दाजी साहेबाचो पयलो देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणें म्हाजें विचार लागले जेन्ना पासून तो इलेक्शनाक वचचे पयले लेगून त्या कडेन तो म्हाजो डिमांड आसलो. इगर्जे कडच्यान हिंगा हो गटार हर पावसाक आदलें शेत बुडटा, आमच्या घरान उदक येतालें. आनी दुसरें म्हणल्यार तेणें बरें काम केलां आमच्या वाड्यार, ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी जायतीं कामांय केल्या आमच्या वाड्यार, कितें सांगलां तितलें काम करीता तो, आजुनूय करीता. आनी हो 50 वर्सां 60 वर्सांचो हो गटार ते उंदरान खावन ते सगळे पडला. ताका वॉट्सअप बी धाडटालो, सदांच सदांच ताका रावतालो, आरे बाबा तो केन्ना करता, पावस येवचे पयलीं ताजे फुड्यान धांवतालो आनी आमी मनीस घालून गटार काडटाले. देव बरें करूं ताका आनी ताका देवान भलायकी दिवची. Thank you.